जनरल सेक्रेटरी ऑफ ऑल इंडिया लॉयर्स युनियन गोवा युनिट. आज आम्ही हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेता. म्हजे बरोबर आसा विथ मी ॲडव्होकेट प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया लॉयर्स युनियन आयडू गोवा युनिट ॲडव्होकेट विक्टर साल्व्यो ब्रिगेन्स. आमच्या बरोबर आसा ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकर प्रॉमिनंट लॉयर फ्रॉम म्हापसा. सेलिना डायस आमचो एक्स डेसा Salina Desa advocate, and advocate Avinash Bhosle, who was our former president of ILU. And with us we have got another spokesperson, advocate Leona Barreto. So I would like to request advocate Victor Savev Brigade. आयज हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी निशेध करपाक जो स्टेटमेंट आमचो ऑनरेबल सीएमान केला हाली थंयसर तेणें आमच्या वकिलांचेर लॉयरांचेर असलें स्टेटमेंट केला की बरें दिसना की एज दो सीएमान अशें करपाक. In the recent public meeting where there was an introduction of some mediation, Honorable CM has made a statement saying that, implying that lawyers are encouraging the litigants to delay the matters primarily for their fees, something to that effect. The government has failed to point out its own systemic failures. आता मामलेदाराच्या ऑफिसान वयशी थंयसर जाता तारीख पे तारीख असले, डेप्युटी कलेक्टरान वयशी तारीख पे तारीख थंयसर जाग्यार ते तांकां बाकीचे एडमिनिस्ट्रेटीव कामां दिल्लीं आसतात आनी कितें आसता. 5 हियरींग जाता तितूंतले 3-4 हियरिंगाक ते मामलेदार आसच ना, डेप्युटी कलेक्टर आसच ना. त्याच भाशेन सिव्हील कोर्टांनी पळोवंक वयशी जाल्यार कितकेच जजीस, सो मेनी कोर्ट्स आर वेकंट, कितकेच जजीस अपॉयंटूच जावना. ह्या परिस्थितीन खूब फावटी केसीचे डिले जाता, जस्टीस डिले जाता आनी डायरेक्टली वकिलांचेर काय एडवोकेटांचेर ब्लेम घालपाक हें आमकां सारकें दिसना. अशेंच फाटल्या दिसांनी कांय वर्सां फाटीं आनी एक मंत्रीन निलेश काब्रालान ह्याच भाशेन वायट स्टेटमेंट काडलेलो वकिलांचेर की वकील कांयच काम ना, ते कॉपी पेस्ट करतात सेल डीड आनी इतके पयशे घेतात आनी अशें सगळ्याचे वकिलाची कितके फी घेतात तेजेर. तेन्ना आमी ऑल इंडिया लॉयर्स युनियन गोवा युनिटान हेजेर निशेध सभा घेतलेली आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले, आमी कंडेम केल्ले असले स्टेटमेंट्स. आयज आमी एक्सपेक्ट करूंक नासले की आमचो ऑनरेबल सीएम आपले स्टेटमेंट करतलो वकिलाचेर. दीस इज अ नोबल प्रोफेशन आनी लायक इन एवरी अदर प्रोफेशन अशें जावंक शकता की थोडे हांगा थंयसर ब्लॅक शीप आसूंक शकता, पूण हें आसून सगळ्यांचेर एक कलंक लावपाक हें रॉंग. मेडिएशन ऑफकोर्स, मेडिएशन, ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्युशन हें एकदम बरें, लोकांक न्याय बेगीन मेळ्ळो हें एकदम बरें, पूण हेजो म्हणजे स्केप कोट करपाची गरज ना. लॉयरांक काय एडवोकेटांक ब्लेम करून की ह्या पयशा खातीर अशें करतात हें रॉंग. इतके दोन उतरां सांगून हांव ऑल इंडिया लॉयर्स युनियनाच्या तर्फे ह्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता. हांव मागता आतां ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकर, ज्यांनी हो इश्यू रेज केलो आनी ताणें एक बरो व्हडलो आर्टिकल बरयलो, हांव मागता ताचे कडेन. म्हाका एक्चुली दिसूंक नासलें की म्हाजी जी रिएक्शनरी एक पोस्ट जो हांवें एक आर्टिकल बरयल्लो ताका इतलें ट्रॅक्शन गावतलें. एक म्हणजे कित्याक जेन्ना आमी निवडून हाडटा पूण
तो आमदार जावं मंत्री, इट इज एक्सपेक्टेड की जो इलेक्टेड मनीस आसता पळय तेणे सगळ्या आपल्या इलेक्टोरेटाचे रिप्रेझेंटेशन आनी इज्जत राखची म्हणून. सो सीएमान ही पयली म्हणजे स्टेटमेंट करप एक खंयच्या तरी वेवसायान इनवॉल्ड एक कम्युनिटीचेर, हेच पयली म्हणजे रॉंग. सीएम स्वता एक प्रोफेशनल आनी दुसरे प्रोफेशनल जावन कितली हार्डशीप काडून एक बऱ्या प्रॅक्टिसी पर्यंत पावता हें ताका खबर आसपाक जाय. मे बी ताका शॉर्टकट गावला आसतलो आमदार जावन, पण बाकीचे सगळे जाण शॉर्टकट तशें काडिना. एडवोकेट जावपाच्या खातीर पयलीं म्हणजे आफ्टर 12th स्टँडर्ड 5 वर्सां शिकचें पडटा. तशेंच डिग्री कोर्स आनी ग्रॅज्युएशना मागीर 3 वर्सां शिकचें पडटा. त्या भायर पोस्ट ग्रॅज्युएशन आसता, LLM आसता, स्पेशलायजेशन आसता. हे सगळें करून हांव गॅरंटीन सांगूं शकता की चडशे एडवोकेट 5 ते 10 वर्सां म्हाका दिसता म्हयन्याक 10,000 पासून कमोवंक पावना. फर्स्ट 5 to 10 years जो पर्यंत ते एस्टेब्लीश जावन आपलें नांव वयर काडिना. आमच्या रुल्सा प्रमाणे आमकां एडवर्टायजमेंट करपाक गावना. आमच्या रुल्सा प्रमाणे आमकां पब्लिकली आमच्या प्रोफेशना बद्दल बोस्ट करपाक अलावड ना. ओन्ली वर्ड टू माउथ म्हणजे जी आमी प्रॅक्टीस कोर्टान करता पळय त्या बेसिसाचेरूच आमी आमचें प्रोफेशन फुडें व्हरूंक शकता. आनी आमकां हे क्लायंट आमचे कडेन येवपाक, तांकां सांबाळपाक, तेंची केसी फ्रॉम स्टार्ट टील सुप्रीम कोर्ट म्हणजे ताका कितली तरी वर्सां लागता. हे म्हणप की फक्त आमी पयशा खातीर हें काम करता न्हू, हें एब्सोल्युटली रॉंग. तशें जाल्यार सगळे दोतोरूय पयशा खातीरूच दोतोर जातात. तशें जाल्यार बाकीचे सगळे प्रोफेशनांचे जे लोक आसा पळय ते तेज्याच खातीर जातात. म्हाका दिसता सद्या एक प्रोफेशन अशें आसा न्हू जितून कांयच क्वॉलिफिकेशनाक गरज ना, ती पॉलिटिशनाची क्वॉलिफिकेशन. सो दुसरे प्रोफेशनल जे लोक डिग्री घेवन आपले वेवसाय फुडें वाडयता हेचेर स्टेटमेंट करप हेचो हांव पर्सनली निशेध करता. आनी एक इन्सिडंट तुमकां सांगूंक सोदता कित्याक निलेश काब्रालाचो मेन्शन जालो. 2020 तेणें हो स्टेटमेंट केल्लो की ड्राफ्टींग आनी जे आमचे पेपर वर्क आसता पळय तेज्या खातीर कट कॉपी पेस्ट करून आमी ओव्हरचार्ज करता. जनता दरबार प्रोग्राम जेन्ना म्हापसा कंडक्ट जाल्लो न्हू तेन्ना हांव म्हाजे कोर्टाचे कपडे घालून थंय उबो आसलो. तेन्ना म्हाका निलेश काब्रालान जेन्ना हांवें क्वेश्चन विचारलो रिगार्डींग सम इरिगेशन, तो म्हणूंक लागलो तुजे कपडे पळोवन तरी दिसता तूं शिकलेलो तूं, अशें कशें क्वेश्चन विचार. म्हणजे एक्चुली तांकां रितूच ना समजपाक. हांव कपडे कितें घालता ती दॅट इज इममटेरियल. क्वेश्चनाचो आन्सर कितें दिवपाक जाय दॅट शूड बी प्रायोरिटी. CM's प्रायोरिटी शूड बी ऑन रिजॉल्विंग आवर प्रॉब्लम्स एंड नॉट ऑन पासिंग जजमेंट की आमी एक्झॉर्बिटंट चार्ज कमी करता काय ना तेजेर. एक समजून घेवपाची गरज आसा की लिटिगेशन हे इतली वर्सां 10 वर्सां 12 वर्सां एवरेज म्हाका दिसता एक केस सोंपपाची ट्रायल कोर्टान एवरेज टायम 7 वर्सां आसा सद्या, 7 ते 8 वर्सां. हेचें रिजन कितें? म्हापशा कोर्टाचें उदाहरण दिता तुमकां. म्हापशा कोर्टाचें इंटरनेट आसा न्हू तें म्हापशा म्युन्सिपालिटी बिल्डिंगेन सेम सर्वराचेर कॉपी करून यूज करता. म्युन्सिपालिटीन इंटरनेट ना आनी जेन्ना कोर्टान बंद जाता तेन्ना म्युन्सिपालिटी आनी कोर्ट दोनूय बंद जाता फंक्शनींग. हे प्रोवायड करपाचें जे इंटरनेट सर्वीस सारके बेसीक गोश्ट प्रोवायड करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची? जर तुमी तुमच्या म्युन्सिपालिटीच्या बिल्डिंगेन इंटरनेट एडवोकेट्साच्या हितूनसून घेता, कोर्टानसून घेता, जाल्यार हे तुमकां रायट ना आमकां म्हणपाक की आमी एक्झॉर्बिटंट चार्ज करता म्हणून. दर वर्सा कंटिन्युअसली रेजिस्ट्रेशन फीज, स्टॅम्प ड्युटी, तशेंच जे आमचे पर एप्लिकेशन पयलीं 1 रुपयान 2 रुपयान जाताले ते आतां 10-15 रुपया, ते सगळे पयशे वयता कोणाक? गव्हर्मेंटाक वयता. स्टॅम्प ड्युटी आनी रेजिस्ट्रेशन फीज वयता कोणाक? गव्हर्मेंटाक वयता. बार्देस सारकिली तालुका जितून सगळ्यात हायस्ट सेल डीड्स आनी रेजिस्ट्रेशन जाता पळय, ते सगळे जे सेल डीड आनी हेजे इनकम जाता पळय तो स्टेट गव्हर्मेंटाक वयता. आनी स्टेट गव्हर्मेंट अजून पर्यंत इंटरनेट आपल्या बिल्डिंगेक प्रोवायड करूंक पावूंक ना. सो हांवें म्हाजी डिग्री घेतली आनी हांव कसो प्रॅक्टीस करता पळय, खंयचोय प्रोफेशनल आपले प्रोफेशनल फीज डिसायड करपाक फ्री आसता. आनी हेचेर खंयच्याय मंत्रीन जावं खंयच्याय मिनिस्टरान एस्पेशली CMन
खंयच्या स्टेटीच्या सीएमान जावं प्रायम मिनिस्टरान केन्नाच असलो स्टेटमेंट करचो न्हू. कित्याक आयच्या दिसाक गोंयांत म्हाका दिसता मोर दॅन 10,000 to 15,000 एडवोकेट्स प्रॅक्टीस प्लस कन्सल्टेशन प्लस एज कॉर्पोरेट हितून आसा कामाक. आनी त्या 15,000-20,000 एडवोकेटा वांगडा तेंच्यो फॅमिलीज आसात ज्यो डिपेंड करता त्या इन्कमाचेर. आनी मायंड यू जेन्ना कोर्टान मिनिस्टराची केस येता पळय तेन्ना सदांच सगळ्यात म्हारग एडवोकेट येता. जेन्ना आमदार जावं मिनिस्टर जावं कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव येता पळय तेन्ना मुंबयचो स्टँडींग कावन्सील येतलो हांगा आर्ग्यू करपाक, तेन्ना तुमकां फिजाचें लक्षात येना. सो तुका जें परवडटा तेन्ना तूं भायरसून ते 1,00,000-2 लाख पासून चार्ज करता एका हियरिंगेक. सो हें म्हणा की आमची फीज आमी कितें चार्ज करपाची जावं कितें ना करपाची, आमी एक्सपेन्सीव काय म्हारग ते आमी आनी आमचे क्लायंट पळोवन घेतात. आय डोंट थिंक इट इज करेक्ट दॅट सीएम हॅज मेड दीस स्टेटमेंट. डिलेज जे आमचे सगळ्यात केसींनी जाता पळय तेचें रिजन हांव सांगता. सद्या कोर्टान म्हापशा आनी तशेंच बाकीच्या कोर्टान जजीसांची शॉर्टेज आसा. रिक्रुटमेंट टायमार जायना. स्टाफाची शॉर्टेज आसा. रिक्रुटमेंट टायमार जायना. तशेंच इंटरनेट फॅसिलिटी सारकी नासता. डिजिटल इंडिया म्हणटा सगळे म्हणटा हांगा, पण ग्रावंड लेवलाचेर पर्कोलेट जावंक जाय न्हू ती फॅसिलिटी पयली. ज्या परिस्थितीन आमचे कोर्टाची कॉम्प्लेक्स आसा थोडे कडेन तेंच्यांनी रेनोवेशन करपाक घेतल्या आनी आमचे पणजेचे एक नवीन हें आसा, नवीन कॉम्प्लेक्स आसा. ते कॉम्प्लेक्स तुमी पळयशीत आनी बाकीचे जर लोअर कोर्ट्स पळयशीत जाल्यार परिस्थिती तिची कितें आसा. हांगा जी पणजेन पयलीं जी कोर्ट लोअर कोर्ट म्हणून फंक्शन करताली त्या कोर्टाच्या परिस्थिती पळयात. हेका बजेट एलोकेट करून अपग्रेड करपाचें काम गव्हर्मेंटाचें आसता. अर्द्यो फायली सापडनात. कित्याक जाल्यार स्टोरेज खातीर सारको जागो प्रोवायड केल्लो ना, बिल्डिंग्यो अपग्रेड केल्ल्यो ना. आमी रेप्रेझेंटेशनां करून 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 थकल्या. कितल्यो तरी फायली आमी रिकन्स्ट्रक्ट करून खुबश्या रेव्हेन्यू कोर्टान आमी रिकन्स्ट्रक्ट करून दितात. कित्याक तेंच्यो फायली सांडटात. सेक्युरिटी नासता सारकी कोर्टान. रातचो एक वॉचमॅन म्हाका दिसता एक वॉचमॅना वयर केन्ना नासता. जर इतल्यो पेंडन्सी केसीसांच्यो आसा जाल्यार हे प्रोवायड करपाचें, पुलिसींग प्रोवायड करपाचें जॉब गव्हर्मेंटाचें. हे कित्याक प्रोवायड करिना. कोर्टान पयलीं म्हणजे पावता कित्याक लोक ते पळोवया. पावता कित्याक तुमची सारकी सिस्टम जाग्यार ना, तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन सारकें जाग्यार ना. ट्रान्सफर तुमी जर प्रॉपर्टी करूंक सोदता जाल्यार मिस्टेकी जाले जाल्यार करेक्शन करपाक सारकें जायना. कोणेन समज तुजी प्रॉपर्टी बाय फोर्स घेतल्या, तूं वयतलो खंय. गव्हर्मेंट जावं आमदार जावं कोण केन्ना हितूनसून रेजोल्युशन दिता ना. वयल्यान आमी पळयता आतां सद्या चडशा प्रॉपर्टी केसीस आमचे आमदार आनी गव्हर्मेंटूच इनवॉल्ड जाता. सो ऑल लिटिगंट्स आर फोर्स टू गो टू कोर्ट आनी तेंचो एकूच ऑप्शन आसता कोर्टान गेले मागीर. कित्याक प्रोसिजरल जो पार्ट आसता कोर्टान फंक्शन करपाचो तो आमी 5 वर्सां पयलीं कॉलेजीन तेच्या मागीर 10 वर्सां शिकूंक आमी टायम काडटा आनी आमचो एफर्ट करता ते अंडरस्टँड करपाक की कशें प्रोसिजर फॉलो करून सारके स्टार्ट टू एंड विथ लॉजिकल कन्क्लुजन केस कशी वळपाची ती. आनी हांव चॅलेंज मारता आतां आमची एक सीएम थंय वचून कोर्टान उलयली कित्याक ती एडवोकेट. बाकीच्या सीएमाक जातले कोणाक उलोवपाक वचून कोर्टान खंयचोय सुवीस जर बरो सुवीस जर आसा न्हू डायरेक्ट केस भायर मारतलो तेजी. कित्याक प्रोसिजर सोडून तितून लँग्वेज वेगळी आसता, तितून एफर्ट खूब घालचो पडटा आनी हांव डिसायड करतलो की म्हाजे हांवें फीज कितले चार्ज करपाचे ते. कित्याक जसो दोतोरा कडेन तूं भितर वयताय पळय तो डिसायड करता आपल्या एक्सपर्टिजाचेर आपल्या डिग्री कितल्यो घेतल्या आनी तेजेर तो डिसायड करता की तो 100 रुपया घेतलो काय 1000 रुपया घेतलो एका विजिटाक. तशें हांव डिसायड करतलो. कित्याक हांव पर्सनली हांवें 22 वर्सां काडल्या ह्या प्रोफेशनान. सो हांव कित्याक चार्ज करचें न्हू बेस्ड ऑन माय केपेबिलिटी. आनी म्हाजी केपेबिलिटी अमकें चार्ज करपाक काय कमी चार्ज करपाक तें डिसायड करपाक सीएम कोण. इट्स व्हेरी सिंपल. तुमी तुमचे पयलीं एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसिजरल रेड टेप आनी जे
सोयी प्रोवायड करपाक जाय गव्हर्मेंटाक जे लोकांक, ते तुमी पयलीं तेजेर फोकस करा. मिडिएशन ज्या दिसा आमचो CM मिडिएशनाच्या हेजेर उलयलो न्हू, हे मिडिएशनाचे प्रोविजन कायद्यानूच दिला आणि कायदो बेंड करून तेजो दुरुपयोग कसो करपाचो तो सगळे सध्या गव्हर्मेंटाकडून चड बरें कोण करिना. आणि जशे लिगल एड सेल्स आसा, जशे प्रायवेट एडवोकेट्स आसा, हांव स्वताचे म्हाजे सांगता, हांव प्रॅक्टीस आनी म्हाजे चार्जीस अमकेच क्लायंटाक लायता, पण हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, सो म्हाका कितले तरी केसी फुकट करच्यो पडटा. तशेंच बाकीचे सगळे एडवोकेट कितल्यो तरी केसी आपल्या शेजाऱ्याच्यो जावं कोण गरीब मनीस आसा तेज्यो कितल्यो तरी फुकट केसी करता. पण आयज CM काय फुकट सोडिना आमकां. अँड वी आर पेईंग, आनी एक मायंड यू, CM शूड ऑल्सो नो दॅट वी आर पेईंग प्रोफेशनल टॅक्स सेपरेट फ्रॉम आवर अदर टॅक्सीस. मागीर ते पयशे बंद कर जर आमकां जाय एक्स्ट्रा तुमकां दिसता आमी कमयता जाल्यार. सगळ्या म्युन्सिपालिटींनी आणि पंचायतींनी इम्पोज केला प्रोफेशनल टॅक्स, आणि हेजे क्वांटिफिकेशन इज नॉट बेस्ड ऑन 1 वर्स कोण प्रॅक्टीस करता आणि 10 वर्स कोण 20 वर्स, सगळ्यांनी एकूच लागू जाता. सो खंयच्याय प्रोफेशनाचे, हांव म्हाजेच प्रोफेशनाचे म्हणिना, पण खंयच्याय प्रोफेशनाचे एस्पेशली जे लोक शिकून हार्डशीप काडून फुडें येता आणि आपलें नांव एस्टेब्लीश करतात, तांकां CMन जावं खंयच्याच मंत्रीन हे सांगप की तुजे फीज अनजस्टिफायड, की तूं तितलो वर्थ ना की तुवें इतले चार्ज करप, हे एब्सोल्युटली रॉंग. आनी म्हाका दिसता CMन आतां हांव तेजेर उलोवंक सोदिना, पण इलेक्शन येवपाचें आसा, तुमी एडवोकेटांक अशेंच सायडीक काडटा. तुमचे पेटिशनाचे हेजी इलेक्शन पेटिशनां कोण करता हायकोर्टान, तेन्ना तुमी वयता आर्ग्यू करपाक, काय मिडिएशनान तूं आनी तुजो ऑपोनंट करतलो. सो प्लीज अंडरस्टँड करून घ्या की असले स्टेटमेंट करप हे एब्सोल्यूट रॉंग. ह्याच प्रोफेशनाचेर न्हू, पण सगळ्याच प्रोफेशनाचेर डिग्निटी ऑफ लेबर, CM सर जेन्ना CM एक स्टेटीक फूल मॅनेज करता न्हू, त्या CMन पयलीं डिग्निटी ऑफ लेबर म्हणून समजून घेवपाक जाय की सगळे प्रोफेशनान वेगळी वेगळी जे काम करता ते सगळे लोक सगळ्या स्ट्रिम्सान गरजेचे आहा. कचरो उखलता त्या मनशा पासून, भाजी विकता त्या मनशा पासून, एडवोकेट जावं इंडस्ट्रियलिस्ट, फूल आमची सिस्टम चलपा खातीर सगळे जे प्रोफेशन्स आसा तांकां ड्यू रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. आनी अशे स्टेटमेंट हेज्या फुडें ना केल्यार तेणे बऱ्यो अश्यो आमी अपेक्षा करता. सर तुवें म्हणलें Now our additional spokesperson, Advocate Leona Barreto, she is going to speak. You know Leona Barreto, she has created a huge issues in Maragao on that assaulting. So I would like to request Leona Barreto. CM now has spoken about a legal fraternity, the pillar of justice. When a client comes to us, according to the matter that is there, let it be civil, criminal, or any other matter, according to the matter, we represent the client in the court. We represent to give the client justice and to get remedies and solutions to the client. Now, either our CM here today is not aware of the legal proceedings or is not aware of where the charges are going. Half of the fees taken today by the court fees go to the government itself. Today our CM has pointed fingers on the legal professional and the professional charges that are taken. However, the CM is still silent about the illegal bribes that are taken by the governments. He is still silent about the electricity bills, the smart meters, and the penalties that are taken by the government. Also now they have increased water tariff. The government still remains silent on those topics, but chose today to speak about the professional charges that are taken by advocates. As my colleague rightly said, an advocate has to study for 5 years. Then we are put under training under an advocate, under a senior advocate for years again. Then we have got into the court and we take one matter, however matters go. Our government is not helping us in any ways. Neither helping our clients or let's say the citizens of Goa. When any matter is there, why doesn't, if the CM today has so much problem with the legal fraternity, why doesn't he pay the advocates
is got from there, but the CM today chooses to speak against the legal fraternity and our professional charges. Today it is our legal profession, tomorrow it can be a doctor's profession, a doctor's professionality. And our CM today is also a doctor, a professional in his own field. Our officers who have been taking bribes, government officers, our CM still remains to stay silent about it. Again, the same advocates who our CM has spoken today about are the same professionals who stopped mega projects, mega building projects from happening today in Goa. They are the same advocates who have declared Goa as Tiger Reserve today. Okay? And the same advocates who have given free legal advice to any citizen who have come forward to them. Not always advocates charge fees. Again, our CM has stayed silent on the 3% stamp duty that is imposed on sale deeds. On our court fees that have increased from 1 rupee now to thousands. And again, a small message to our CM. Before speaking about the legal profession, remember that Mahatma Gandhi also was an advocate, and so was Dr. Babasaheb Ambedkar, and yes, and our Nehru as well. So before speaking about any advocate, remember our Dr. Babasaheb Ambedkar was also an advocate, Mahatma Gandhi was also an advocate. I totally disagree to what the CM has said today. Let's get a question. साहेब तुवें म्हणलं सीएम कोण काय म्हणून सीएम सद्याक लॉ अँड ज्युडिशरी मिनिस्टर आहा तेच आमचे दुर्भाग्य म्हणलं आता म्हणटा प्लीज अंडरस्टँड करून घे की असले स्टेटमेंट जेन्ना स्विपींग स्टेटमेंट्स करतात हांवें म्हणून मेन्शन केलं की सगळ्यान म्हारग आनी सगळ्यान हाय चार्ज करपी जे एडवोकेट्स आसा पळय ते पॉलिटिशियन आनी इंडस्ट्रियलिस्टांचेच येता बाकीचे सगळे जाण आमी आमचे गोंयचे जनतेक जे सर्वीस प्रोवायड करता पळय आमी सगळे जाण रिजनेबली चार्ज करता आनी भायले कावन्सील हाडाप तेंच्यो केसी आर्ग्यू करपाक दीस इज अ प्रॅक्टीस वीच इज तुमी हायकोर्टान वचून पळयात तुमकां सदांच दिसतलें की भायले कावन्सील येता पळय ते हाय प्रोफायल केस कोण आमचे आमदार आनी हेच आसता तितून इन्वॉल्ड ना एक कितें आसा सीएमान वचता सीएमान स्टेटमेंट केला बट सीएम एडवोकेट जनरल आनी गव्हर्मेंट लॉयर्स हायकोर्टाक कितले चार्ज करता ते पळोवंक जाय कित्याक तो कितले लाखांनी करोडांनी पयशे तांकां दिता ते कित्याक त्या चार्जीसर कांय उलयना ते आमच्या एक्सचेंजराच्या पयशांच्या हातूंतल्यान चल्ले इतले थंय अपॉयंटमेंट कशें तांकां जाय तशें एपीपी आनी बाकीचे कोण आसा पळय दे आर अपॉयंटेड ऑन मॅरिट्स पण हायकोर्ट लॉयर्स जे आसा पळय ताची कोटरी दे आर नॉट अपॉयंटेड ऑन मॅरिट्स दे आर अपॉयंटेड एज पर whims and fancies of CM and the cabinet. Appoint Goruni, they also are colleagues. We are not objecting to them, but casting aspersion, allegations against other lawyers, we will not remain silent. आमचे ॲडव्होकेट विनायक पुरोबोन एक बरें आर्टिकल बरयला वेन वी हॅव टू स्टॉप म्हणजे तेणें एक ब्युटिफूल आर्टिकल बरयला ताजेर आनी तें आर्टिकल बरें आसा की आमच्या अगेन्स्ट एलिगेशन करीत जाल्यार आमी वी वील रेसिस्ट आनी प्लीज हायकोर्टान तुमी वचून मातसो एकदां बोर्ड पळोवपाक जाय एवरी ऑल्टरनेट मॅटर इज वीथ स्टेट ऑफ गोवा एज अ पार्टी सो तांकां एडवोकेट नाका रिप्रेझेंट करपाक एवरी रीट पिटिशन एवरी पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन एवरी रीट पिटिशन वीच इज फायल्ड इन द इंट्रस्ट ऑफ जनरल पब्लीक ह्या सगळ्या पिटिशनांनी गव्हर्मेंट इज अ पार्टी गव्हर्मेंटाक एडवोकेटाची गरज ना तर म्हाका दिसता ते एक्चुअली गव्हर्मेंट आमचो जो एडवोकेट जनरल आसा तेच्या खातीर सर्वायव करता ही गव्हर्मेंट नाजाल्यार सगळे तेंचे भायर येवपाचे अजून पर्यंत कित्याक कंटिन्युअसली इलिगॅलिटीज आर गोईंग ऑन एंड दॅट इज वन वे हाव गव्हर्मेंट ऑर एनी अदर पर्सन कॅन सेव देमसेल्फ नाजाल्यार कोण येतलो कोर्टान वयच्याच पयलीं डायरेक्ट भितर घालून ताका मारून उडोवपाचो हाज्या पयलीं एडवोकेट आयरिश रॉड्रिक्सान आरटीआयन इन्फॉर्मेशन काडिल्लें कितले पयशे गव्हर्मेंट एडवोकेट एजीक मेळटा ते आतां आमी तशें काडूंक लागता आमी दाखयता तुमकां कितले गव्हर्मेंट पयशे हाव मनी ह्यूज मनी इज पेड टू दिस टायप ऑफ दीस लॉयर्स who are not appointed on merits. Yes. One side is saying this government lawyers are taking exorbitant fees. Yes. So you prove your point that they are taking exorbitant fees. Is the
please understand one thing, like I was also a government advocate around 12-13 years ago. There is a pay scale which is fixed by government for government advocates, for additional government advocates, for advocate general, etc. But there is no bar on how many can be appointed. कळ्ळें न्हू तुमकां? एक्झॉर्बिटंट म्हणजे एक इंडिविज्युअल एक्झॉर्बिटंट करता अशें न्हू. There is a slab fixed for an advocate as to how much he can earn as a government advocate or a PP as far as what is the slab also you tell us? I believe now it is around 75,000 per month. I'm not sure what it is right now. One learning, how much you have charged? So there is a slab fixed केल्ले आसा. For every month they have to do a minimum of 20 hearings. At least that was what was the practice when I was there. And per hearing there is a specified charge. Once you exceed that bar of whatever 20 cases, you don't get paid for anything above that. So when I was a government advocate, the salary used to be 60,000 rupees. I had to do 20 hearings, effective hearings in that month. Once I would go 21, 22, 23, I was not getting paid for. The bar is fixed there. When he said exorbitant fees are paid by the exchequer, what sir meant was there is no bar on the number of advocates that can be appointed in any advocate general's office. So एक advocate general 10 advocate वांगडा काम करू शकता आणि एक हाडटलो 25 जाणांनी बसयतलो. ते actually effective hearings तितून जाता काय ना. This is left at the discretion of the revenue department. So there is no question of. But finally, the fact remains that government litigation is. My point was that Goregaon fees परवडणार असं लोकांना दिसता. पण त्या खातीर No. See, there are two things as far as fees परवडपाचो question येता. There are some lawyers who have a fixed amount. Maybe ताका 20-25 वर्सां जाल्या एक्सपिरियन्सान. He will refuse to take a certain client. Now I give you my example. आम्ही फुकट कितले तरी केसी करता. आम्ही कोणाकडे आणि आमकां free legal aid is there available in every court complex and those lawyers also are earning I think some 20-25,000. It is not some exorbitant amount. Paperwork एक केस 10 वर्सांची सोपोवपाक की paperworkूच आसता इतली. So printing सगळे झेरॉक्स हे ते चार्जीस पयशे खंयसून हे करपाचे आणि कांयच नथिंग इज चीप. हांव जे कॉलेजीन आसतना 50 पैशाचे झेरॉक्स आतां 2 रुपयाचे जाल्या. सो हाव इज इट पॉसिबल टू अफोर्ड दॅट? आय कॅनॉट म्हाज्या भुरग्यांचेर आनी म्हाजे लात मारून हांव क्लायंटाचें काम करचो ना. आय हॅव टू चार्ज अकॉर्डिंग टू वॉट एवर माय एक्सपेंडिचर इज. तुम्ही सांगितलं फीज ऑलरेडी फिक्स आसा लोकांक खबर आसता. पण आमी खूब पळयता की एक कोणाची केस आसा की एडवोकेट खूब टायम घेता, एक 4-5 वर्सां, आनी मागीर सांगता क्लायंटाक की आपल्या कडेन जावपा ना दुसरो एडवोकेट. तेजेर तुमची वॉचडॉग आसा बाबा अशेंच कित्याक ते टायमार मागीर कोण आसा केस कित्याक घेवपाक. आमचो एक स्पेसिफीक कोड ऑफ कंडक्ट आसा ज्या प्रमाणे एडवोकेट्स हॅव टू कंडक्ट देमसेल्फ प्रोफेशनली एंड पर्सनली ऑल्सो. तितून म्हणून हांवें सुरवातीकूच म्हटलेलें की आमकां बोर्ड घालूंक गावना, आमकां एडवर्टायज करपाक गावना. तशें आमचें कोड ऑफ कंडक्ट आसा. आतां हे म्हणप की सगळेच एथिक्सचो कोड ऑफ कंडक्ट आसा. हे म्हणप की सगळेच एडवोकेट बेस्ट आनी कोण काय करिना अशें रॉंग. एट द सेम टायम ब्लँकेट अशें म्हणप की सगळेच जाण ओव्हरचार्ज करता हे बी रॉंग. Actually, there are several difficulties which एक minute I'll just finish. I will just answer his question. Just said ना की सगळेच करना थोडे करता आमी एक करता न्ही. ते क्लायंट्सांक खबर आसता. ते सरान जेन्ना फर्स्ट स्टेटमेंट पण त्या क्लायंटाक तेजे कडेन ना केल्यार चलता दुसरे एडवोकेट आसा. Discussion back to what the CM has said, and not only about advocates. The CM has said that advocates are the ones who are delaying. This is what we have come here to contend, that advocates are not the ones delaying. That the appointed some of the mamlatdars, some, not all, some of the mamlatdars are the ones who are not understanding the cases, not understanding the complexity, seeking all kinds of clarifications all the time. They are the ones who are at least one of all the each taluka's mamlatdars are not sitting 4 times a week. There are empty number of adjournments. Every time there are adjournments. There are bulk adjournments. Monday to Thursday, Monday to Wednesday there are adjournments. At such a rate, how will there not be pending
Parliament has decided that mediation should be there. At large, en masse, everywhere, Lok Adalats should be there. This is all happening because there is no resolution at the ground level. Petty matters are not getting resolved because these particular Mamlatdars, some of them, are called all the time to CM's office, called all the time to departmental offices, called for field visits, called for executive functions, called with home department, called here, called there, VIP bandobast, this and that. Every time they are taken away from their seat where they are supposed to listen to the litigants, and they are therefore wasting the time of the public. This is the main reason why the pendency is there. This is the main reason why the matters are not getting resolved. And the Honorable CM has made a very wrong statement to blame this on the advocates. The advocates are not going to the house of litigants and calling for cases. The advocates are not interested in petty matters. The advocates are not the ones who are dragging the matters. It is the functionaries who are not able to function. The infrastructure provided by the government is insufficient, and that is the only reason why there is pendency. It is not the advocates, and this kind of a statement by the CM is showing the failure of the government, and it is only blame game. They are only trying to blame a noble profession that is otherwise the constitution's only and only protector. And this is the profession which the political class is trying to blame for its own infrastructure deficiencies. So I would request that we do not talk about the profession, but we should in fact see where the lapses lie. ना एकूच सांगू शकता हांव इतलेंच की सीएमाचो एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट एक रॉंग जालो. ताणें कितें म्हळें की झाडां कापता पळय ती मामलेदारा कडेन आसता. झाडां कापपाचो इश्यू हो टॅक्निकल कडेन आसता. ताका पयलें खबर ना झाडां कापपाचो इश्यू खंय वाचतालो, खंयच्या कोर्टार, खंयच्या ऑनरेबल कोर्टान आसतालो. सो ताजेर ही हॅज टोटली मिसअंडरस्टूड द लॉ बिकॉज ही इज नॉट अ लॉयर. But he should have been guided before making this type of statement by the Advocate General, because their Advocate General are also competent enough to guide him. In making a statement against the lawyer, he himself आपली कितली घोडचूक आसा ती ताणें दाखयली. Because he is not taking any permission, he is just blanket cutting on the trees wherever he can. आनी 10 वर्सां लागत ना ट्री कटिंगाक. केन्नाच लागना, एका वर्सा वयर लागना, 6 म्हयने पुरो. आनी डेप्युटी कलेक्टर खरें सांगप, all the deputy are very competent enough. झाडां कापपाचो आसता पळय रोखडेच फिनिश करताले within 6 months. All deputy collectors all over the world. रिगार्डिंग केस न्ही, पण आमी कितें पळय लोक की खंयची एक एडवोकेट स्पेशल केस घेतली खूब टायम चलयली तो, आनी मागीर तो एडवोकेट सांगता की ना आपल्याकडे जावपा ना ही केस तुमी दुसऱ्याकडे कोणाकडे. सो तेजेर तुमचो हेचो वॉचडॉग आशिल्लो म्हणजे जावचें न्ही कित्याक ते लोकांक Complaints for clients who have suffered any wrongdoing from any advocate, there is a redressal forum for it. They can file the complaint before the Bar Association, they can file before the appropriate authority, even the courts are taking the complaint. So there is a redressal forum for clients. And म्हाका दिसना की clients इतले ह्या बाबतींत कंप्लेन करतात. म्हाका दिसता हे मॅडमीन म्हटलें तशें सारकें आपले इनकॉम्पिटन्सी आनी इनकम्प्लीट काम जे चालू आसा पळय लास्ट 10 वर्सां ते कवर अप करपाचे खातीर हे आतां एक कोणाचेर ब्लेम घालून कितें तरी बेश्टी फुगडी मारपाची हांगासर तांकां आनी काय अशें म्हणून डेव्हलपमेंट इन द रियल सेन्स करपाची अंडरस्टँडिंगूच ना. आमच्या बरोबर आसा आमचो पेडणेचो सुविचाराचो पेडणे लिगल एस्टेट एडवोकेट शाहपूरकर प्रसाद शाहपूरकर सांगता. Yes, come all the way from Panya. He is representing Panya. कशी सेंटर समीला हांव तुमी कंटिन्यू करा. म्हजें नांव प्रसाद शाहपूरकर. हांव पेडणेच्यान आयला. पेडणे लॉयर्स फोरम जे आसा ताचो अध्यक्ष आनी ऑल इंडिया लॉयर्स युनियनाचो मेंबर. काल जे सीएमान स्टेटमेंट केलां आमच्या वकील लिगल फॅटर्निटी संदर्भात, त्या संदर्भात सांगता आसतना म्हाका अशें सांगचें दिसता की अत्यंत अशोभनीय अशें वाक्य ताणें उतरां आमकां वापरलेलीं आसात. आनी ह्या गजालीचो हांव पेडणेचो
पेडणे लॉयर्स फोरम अध्यक्ष आणि आयलूचो एक सदस्य ह्या नात्यान निशेध करता. तांचें म्हणणें अशें आसा की पेडणे गोंयांतले जे काय आमी वकील भाव आसात ते वकील भाव दुसऱ्यांची केसी वाडोवन तांचे फक्त फी घेवपा पुरतेच तांकां दिसता आनी ज्यो गजाली बऱ्या रितीन सेटल जातात त्या गजालीन ते तेल घालतात आनी आपले पयशा खातीर केसी वाडयतात. ही गजाल सारकी न्ही. हांव सांगूंक सोदतां ऑनरेबल सीएमाक की तालुका लेवलीचेर आमच्या गोंयच्या तालुका लेवलीचेर ज्यो कितें केसीस असतात ते केसी खातीर आमी जेन्ना लढटा तेन्ना फक्त पयशाचें तोंड पळयतात. जायते फावट आमी त्यो मॅटरी सेटल करपाचो प्रयत्न करतात. आमी तातूंतल्यान कितें तरी बरें निश्पन्न जावचें ह्या गजाली खातीर आमी वावुरतात. सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता की हांव VM साळगांवकराचो माजी विद्यार्थी. 1999 ते 2002 मेरेन आमी त्या शाळेंत त्या कॉलेजीन शिकल्या आनी त्या वेळाचेर फ्री लिगल एड कॉन्सेप्ट गोंयांत लागू केलो VM साळगांवकर कॉलेज ऑफ लॉ. तांचे चेअरमॅन आशिल्ले आयचे आमचे एडवोकेट जतीन नाईक आनी तांच्या सकल आमी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी फ्री लिगल एड ही संकल्पना राबयली आनी त्या फ्री लिगल एडा सकल आमी गांवगिऱ्या वाठारांनी वचून कायद्याची नॉलेज आनी कायद्या संदर्भात तांकां कितें जर समस्या आसत जाल्यार त्यो समस्या सुटावे जावचे खातीर ते आमी कॉलेजी कडेन हाडून दिताले आनी मागीर आमकां ताचेर मार्गदर्शन मेळटालें. आनी अशा परिस्थितींत आमी ते लिगल एड सेल चलयले आनी तातूंतल्यान जायत्यो अश्यो केसीस आमी सामंजस्यपणान ज्यो कितें जमनीच्यो झाडांच्यो मेरेंच्यो भावांच्यो वांटणीच्यो अशा संदर्भांतल्यो केसी आमी सुटावे करपा खातीर विद्यार्थी दशेन आसतना प्रयत्न केले. मागीर आतां सगळे जाण वकिली क्षेत्रांत पदार्पण केलें. पूण त्या वेळाचेर ते करता आसतना गांवांतल्या गांवांत प्रश्न सुटावे जावचे हाजे खातीर जे लॉचे स्टुडंट आशिल्ले त्या लॉचे स्टुडंटांनी भरपूर प्रयत्न केलो. सो ताका लागून जे वकील म्हणून जाले फुडें ते आयज सुद्दां आमच्या पेडणे तालुक्यांत जर पळोवंक वचत जाल्यार आयजूय ती फ्री लिगल एड सेल चालू आसात. कॉन्सिलेशन एंड कावन्सिलींग सेंटर कोर्टान चालू आसा. मिडिएशनाचें माध्यम चालू आसा. सो अशा सगळ्या माध्यमांतल्यान जे समाजान जे कितें तंटे आसात ते बऱ्या रितीन सुटावे जावचे हाजे खातीर वकिलूय दीस रात प्रयत्न करतात. ताका लागून फक्त पयशा खातीर आनी केसीन ती वाडोवन वाडोवन ते मेळचे म्हणून वकिलांचें जें चित्र तयार केलां तें योग्य न्ही. त्याच भशेन म्हाका आनी एक गजाल सांगूची दिसता की आयज ज्यो मामलेदार कोर्टान आनी बाकीच्यो गजालींच्यो कितें समस्या आसात त्यो समस्या सुटावे जावचे खातीर प्रशासनान आनी सरकारान प्रयत्न करूंक जाय. मामलेदार कचेरीत मामलेदारांची जी कमतरता आसा ज्यो कांय ऑफिसर्स ना ताका लागून जेटी पडटात त्या मामलेदारांक जितल्यो केसी सोडून आनी जबाबदारी दिल्ली आसतात. लॉ एंड ऑर्डर आसता, देवस्थान मॅटर आसता, खंय तरी डिमॉलिशन आसता. 36 जे कितें वेगवेगळे जबाबदारी तांकां दिल्ले आसात तातूंतल्यान ज्यो केसीच्यो सुनावणी केन्ना घेतल्यो आनी अशा वेळाचेर जेन्ना तारखो पडटात आमी अशेय वकील आसात वकील पळयल्यात आमच्या क्षेत्रांतले ज्या वकिलांनी जर तारखो पडत जाल्यार आमी तांकां कळयतात की बाबा रे तुमी येवं नाकात. बसींनी जे कोण येतात आनी खंयच्यान कोण येतात तांकां आमी सांगता येवं नाकात तारखो पडल्या हांगा सो बेटर तुमी येवन तुमचो टायम वेस्ट करनात. आनी अशा वेळाचेर जेन्ना मामलादार बसनात तेन्ना सुद्दां अशे आमचे कांय वकील लोक आसा मित्र आसात ते लोक फी सुद्दां चार्ज करतात. सो अशा परिस्थितींत आमी मुळावी म्हायती घेवच्या बगर आनी मुळावी नॉलेज घेवच्या बगर सरसकट जनरल स्टेटमेंट कॉन्स्टिट्युशनल आमचो जो राज्याचो जो प्रमुख आसा ताणें स्टेटमेंट करप हें खरोखर खेदजनक अशें म्हजें मत आसा. आनी ताका लागून सीएमान ह्या गजालीच्या बाबतींत स्पश्टीकरण दिवचें अशी हांव मागणी पेडणे तालुक्याच्या वतीन करतां. सर जे तुम्ही स्टेटमेंट हायलायट केला त्याच्यावर तुम्ही युनियन मिनिस्टराक लेटर बा करतले लॉ अँड ज्युडिशरी जी गोंयान परिस्थिती आसा तीच नॅशनल लेवलाचेर कितले रिप्रेझेंटेशन केलें तरी ह्या गव्हर्मेंटाक कांय गोश्टीचे सुटावे काडून जावं रिस्पॉन्सिबली वागपाक कॅपेसिटीच ना. म्हाका दिसता युनियन मिनिस्टराक नीटच्या इशून आतां इतले दीस जाले हेका रेजिग्नेशन मागता तो रेजिग्नेशन काल प्रायम मिनिस्टरान ताका हॅपी बर्थडे म्हटला आनी नीट इशूचेर उलोवंक ना. सो हे सेम कितें म्हणटा ते सेम फ्लॉक ऑफ द सेम बर्ड्स. सो कांय व्हडलो फरक पडपाचो ना. पण आमकां दिसता की आमचें एक लिटरेट स्टेट जितून लिटरसीचेर आमी प्रायड घेता त्या स्टेटीच्या सीएमान अशें म्हणा दुख्ख जाता कित्याक तो स्वता प्रोफेशनल
आनी मायंड यू तो थोडे वर्सां पयलीं पर्यंत ताका ऑपरेशन करपाची परवानगी नासली, आतां दिल्या पण ताका. सो मे बी ताका दिसता ताणें MBBS केलें, आय डोंट नो. Union will demand to CM that he should apologize. This government does not respond to anything. Their answer to every problem that is there is silence. दूध पिताना दोळे बंद करून तसली सिच्युएशन. दे आर नॉट बॉदर्ड. आय एम शुअर दे विल बी नो अपॉलॉजी. तरी हांव म्हणटा सर प्लीज अपॉलॉजायज टू दीस फ्रेटर्निटी बिकॉज दीस इज नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम अ प्रोफेशनल लायक यू हू इज हेडिंग वन ऑफ द मोस्ट लिटरेट स्टेट्स इन इंडिया. पण हांव सांगता ऑलरेडी की तो अपॉलॉजायज करतलो. तुमचं कसं दिसना की CM statement was towards the bad advocates, not the good ones. Why Then you he are should- standing then in he- the both fraternity? पण आता तो 10 वर्सां वयर CM आसा. देन बाय नाव यू शुड नो हाव टू फ्रेम हिज सेंटेन्सेस. Some people, some advocates charge very high rates which a common man can't afford. The CM But the question is not. Yeah, but हय, पण अशें ना की अमक्या And the CM that client has 10,000 other advocates to choose from. Yes, and the CM, while making a statement, has made a very generalized statement saying all advocates. He has not specifically said a certain type of advocates. So indirectly, the statement goes for all advocates. Let it be Goa first and then India. But the statement is very generalized. आणि पयलीं तेचे सगळे एक्शन्स प्रोटेक्ट करपाक एडवोकेट जनरलाक कितले फीस दितात ते पयलीं चॅक करप. And first, let him talk about the सगळे real एक्शनी आणि issues. डिसिजन जे गव्हर्नमेंट घेता तेंच्या प्रोटेक्शनाक तांकां एडवोकेट जनरलाची गरज पडटा. दर ऑल्टरनेट हांव सांगता तुमकां दर वाड्याचे सद्याचे डिसिजन घेता. कोणाक तरी चड पयशे दिता अशें तुमी म्हणटा तो एक advocate. Then you tell me whether it is appropriate. फाल्यां जर CM म्हटलें की सगळे पत्रकार अमके तरेन बिहेव See, you करतात. all are of this, no? अरे तू अपोलो असला का? I don't understand this. I don't understand repeatedly why you are asking Why me. you don't take it proactively within yourself? Ki you also I am nobody to see. Please understand one thing. As a professional who has spent years. Even we are professionals who Correct. we have spent Would years. you, in that case, would you like CM to make a generalized statement that all reporters behave in a certain way? He keeps saying that even reporters. Then it is unfortunate that all of. Then it is unfortunate that you or any other one who is not behaving that way. I didn't say something wrong. See, there is one more thing that the CM has recently said in April 2026. Honorable CM in April 2026 at Kandola College made a statement against teachers. Against teachers, he said that teachers in general are the ones who are causing a problem for the See, graduates. now you are not And there talking are about double, it. you came with You are changing the topic now. journalists, I'm telling you about teachers. He said that teachers are the ones who are causing a problem for the jobs of the See, students. after And he said that come double to the point. graduates, Now I am changing people are your double, point. don't interrupt. People are double graduates and they are not getting jobs. CM has blamed this on the teachers. This again shows that CM knows where their own lacking is and they are trying to blame each and every noble profession. Teachers, professors, lawyers. Because their infrastructure is lacking, they are blaming the teachers. Teachers don't have employment, but the unemployed teachers are being blamed for the employment of youth. So finally the No, CM you're- is responsible I'll come- for I'll come- unemployment and for making everybody a cockroach in this economy. that could be And the better. economic One second. failures, the economic One second. failures are being blamed on the noble professions. See, you may continue to keep questioning me about the same thing over and over. The bottom line is our CM is an educated person. He is handling the entire state, several departments, several ministries. He is signing orders which affect all of our lives. And if he doesn't know how to frame a simple sentence and decide whether all lawyers are like this or certain lawyers are like this, then I leave it to you that you should decide that all the CMs will be like this or we need a better CM. And it is a time to decide also that Point is, have we for elected the better right CM, that is CM. the point of today's discussion. No, please don't divert the topic. And I don't know why you are on this point again and again. Maybe you also want to say something which is beyond what we are speaking. And also coming back We to are very your statement. specifically saying that any CM of a literate state. And also coming back to your statement, it's a choice. You can either go to a junior advocate or you can go to a senior advocate with a lot of experience. Their professional fees will differentiate as per years of experience and as per the matter.
So again, that's the normal There should be answer. a- Why should there? Why should Why? there? What Why? cap? Are See, the- how much you are charging? How much you are are the earning? ministers Are you putting a earning cap the on same their amount? expenditure? Are you earning the same as your sister? What are you saying? And again, the topic here is the statement of the CM. Let's not divert from that topic. So in every term, the ministers and all the elected representatives review their salaries and all the perks that they get, and they increase. How is this about the fees? Not to This is- forget how this much is they about make the illegally. professionalism